म्हजें नांव एप्रिजीन फर्नांडीस। हांव वसई टावन येयल्या। म्हजी साक्स आसा गेल्या वर्सा 23ची फेब्रुवारीन डॉक्टरान आमकां सांगलें म्हजे नातू म्हजो नातू जॉर्डन फर्नांडीस तो उलयना, कानान आयकोंक येना आनी भेरो आनी मुको तीन डॉक्टरान ताका डिक्लेअर केलें की तो उलोवंक शकना आनी आयकोंकूय शकना। तेचे उपरांत मागीर आमी डॉक्टर फिजिओथेरपी उसकी चालू जाली गोरेगांव। आनी त्या टायमार डॉक्टर म्हणलो ना आतां ताका आमी मेडिकल करुया की तेचें ब्लड टेस्टींग करून आमी तेचो मेडिसन स्टार्ट करुया। म्हाका तें लागोंक ना। हांवें म्हटलें नाका, घरा येयल्या आमी आनी आमकां कोणी तरी सांगली की ताबोरान एक रिट्रीट आसा तुमी अटेंड करात म्हणून आमी फेब्रुवारीचे एश वेनसडेच्या पयलेच आमी थिंगा रिट्रीटेक आसलेल्या। आनी एश वेनसडे दिसा तेणी एक्चुली ते होली स्पिरिटान आमी खाली आमचे 5 फॅमिलीन आमी येयल्या, पुरे फॅमिली येयल्या। आनी त्याच टायमार आमी देवा कडेन मागलें की खाली एकूच आमी एक थिंग घेवन येयलो की म्हाज्या जॉर्डनाचें तोंड ओपन कर आनी ताका गुंगो आनी भेरो तूं तेचें काडून उडय म्हणून। आनी त्याच टायमार फादर मॅथ्यू पुण्याचो फादर आसलेलो। त्या फादराक एक मॅसेज येयलो की आवय एक भुरग्या साठी प्रार्थना करता आनी तेचें तोंड उगाडलां म्हणून। आनी त्याच टायमार जॉर्डनान एक एश वेनसडे दिसा एक मागलें, एक इतकोच शब्द काडलो आनी आयज तो म्हाजो भुरगो जॉर्डन बरे भाशेन उलयता, आयकता, इस्कॉलाक वयता म्हणून हांव देवाक म्हाज्या काळजांत आर्गां दिता, वाकाणटा। नमस्कार।